कोंकणी भाशा मंडळाचो 57वो वर्धापन दीस आमी 30 सप्टेंबराक मनयतात. 30 सप्टेंबराक पाय तियात्रिस्त सभाघर रवींद्र भवन मडगांव हातूंत भितर हो सुवाळो जातलो. आनीक ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून उदय बाब भेंब्रे हे आसतले. आनीक भोमानेस्त दोतोर किरण बुडकुले ह्यो मानाचे सोयरे आसतल्यो. त्याच प्रमाणे आनीकय 4 जाण आमचे मानाचे सोयरे आसात. तातूंत भितर गोंय राज्य उद्योगीक संघटनेचे अध्यक्ष दामोदर कोचकार, गुलाब मंडळाचे संपादक फौजबाग कॉश, गोंय राज्य वाचनालयाचे संग्रहालयपाल कार्लोस फर्नांडीस जे सेंट्रल लायब्ररीचे क्युरेटर आसात, आनीक प्रवीण काकोडो हो बिजनेसमॅन आमचे बरोबर आसतले. सांजेच्या 4:30 वरांचेर ही कार्यावळ सुरू जातली. ह्या कार्यावळी भितर आमी साहित्य पुरस्कार वेगवेगळे तरेचे, मागीर कोंकणी सेवा पुरस्कार दितात, आनीक पत्रकारिता पुरस्कार दितात, स्तंभलेखन पुरस्कार दितात, कार्यकर्तो पुरस्कार दितात, असे साबार पुरस्कार वट सगळे 10 पुरस्कार आमी हातूंत भितर दितात. त्याचबरोबर आमच्या भुरग्यां खातीर जे कोंकणीतल्यान पयली ते 4थी मेरेन शिकल्यात, आनीक 5वी ते 12वी मेरेन जाणी कोंकणी हो विशय घेतला तांचे खातीर शिश्यवृत्ती आसात, त्यो आमी त्या हातून भितर भेटयतले. तशेंच जे 10वी 12वी BA मागीर MA ह्या तांचेर जे पयली आयल्यात दक्षीण गोंयांत किंवां हातून भितर कोंकणी विशय घेवन दक्षीण गोंयांत किंवां पुराय गोंयांत जे पयली आयल्यात तांकांय बी ह्या वेळाचेर इनामां भेटयतले. कार्यकर्त्या खातीर एक वेगळो पुरस्कार दवरता दिता, शिक्षक पुरस्कार दिता, पत्रकार पुरस्कार दिता, प्रपत्र पुरस्कार दिता, आनी संशोधनाक गती मेळचे खातीर पुरस्कार दिता. हातूंतलो शिक्षक पुरस्कार ह्या वर्सा फावो जाल्लो आसा फोंडेच्या फार्मागुडी हांगसल्ल्या PS कॉलेजीचे महाविद्यालयाचे शिक्षक डॉक्टर भुशण भावे हांकां. डॉक्टर भुशण भावे फाटलीं 30 वर्सां कोंकणी विद्यादान करतात. कार्यकर्तो पुरस्कार जो आसा ह्या वर्सा एंथनी वाजो कासावलेचो एक आमचो कार्यकर्तो, जो गोंयभर कसल्याय कार्यावळी फाटलीं जवळ 40-50 वर्सां सातत्यान काम करता कार्यकर्तो म्हणून. स्टेजीर माचेर केन्नाच तो दिश्टी पडना, पूण माचे फाटल्यान रावून तो काम करता, ताका हो पुरस्कार मेळिल्लो आसा एंथनी वाज हांकां. पत्रकारिता पुरस्कार जो आसा तो तुमच्या सगळ्यांचो इश्ट आमचो इश्ट मार्कूस गोन्साल्वीस हांकां मेळिल्लो आसा. मार्कूस गोन्साल्वीस 14 वर्सांचेर सावन पत्रकारितेत आसा, आनी रोमी आनी देवनागरी ह्या दोनी पत्रांनी तो भाशण बरयता, आनी मराठी आनी कोंकणी आनी इंग्लीश ह्या 3 भासांनी तो पत्रकारिता करता. ताजे नंतर गेल्ल्या वर्सा आसतना आमी एक नवो पुरस्कार सुरू केल्लो, आनी हो पुरस्कार रिसर्चा हातूंतल्यान आमी नदरेमुखार दवरून हो पुरस्कार सुरू केल्लो. आनी ह्या वर्सा बेस्ट प्रपत्र पुरस्कार रिसर्च पेपरा खातीर आशिल्लो पुरस्कार जो आसा तो नामनेचो आमचो कोंकणी लेखक सखाराम बोरकार हांकां फावो जाल्लो आसा. ताजे नंतर स्तंभलेखनाचो पुरस्कार आमी वर्सान वर्स दितात. वेगवेगळ्या पत्रांनी नेमाळ्यांनी जे दिसाळ्यांनी बरयतात आमचे कोंकणी भाव, आनी ह्या वर्सा हो पुरस्कार फावो जाल्लो आसा अभयकुमार वेलिंगकार जो फाटलीं 40-50 वर्सां सातत्यान कोंकणी पेपरांनी वर्तमानपत्रांनी नेमाळ्यांनी स्तंभलेखन करता. हे आशिल्ले वेगवेगळे पुरस्कार. कोंकणी भाशा मंडळ साहित्य पुरस्कार ही फावटी फावो जाता बाय राधा भावे हांकां, तांचे जिवाचो पतंग व निबंध झेलो आसा त्या पुस्तकाक. सर्गेस रॉक बारेट ह्या दिसा साहित्य पुरस्कार फावो जाता रुपा कोसंबी हांगेले पल्लू निबंध संग्रहाक. कोंकणी भाशा मंडळ साहित्य पुरस्कार फावो जाता महेश नायक हांगेले उसे कार्नवाल नाटक ह्या पुस्तकाक. मनोहरराय सरदेसाय यादस्तीक बाल साहित्य पुरस्कार ही फावो फावो जाला सुमेधा बाय देसाय हांगेल्या सुमीचे कॉटनवी ह्या पुस्तकाक. दिनेश पणेकर पुरस्कृत सर्गेस्त चंद्रकांत केणी यादस्तीक स्तंभलेखन पुरस्कार ही फावो जाला अभयकुमार वेलिंगकर हांकां, आनी दिनेश मणेरकार पुरस्कृत रामनाथ मणेरकार यादस्तीक अणकार पुरस्कार फावो जाला संदेश बांदेकर हांकां अनवाणी ह्या पुस्तकाक.